पावता सो गोंयकार आनी सांता क्लॉजा कडेन कितें गिफ्ट मागपाचें ह्या वर्सा? आमचो आतां जेजूचो जल्म जातलो आनी सांता क्लॉज आमचो तेंचो ह्या आसा तो व्हडले गिफ्टाची बॅग हाडटलो. हांव त्या गिफ्टांसून एक मागूंक सोदतां, आमचें गोंय सांबाळपाचें. गोंयांत जायते प्रॉब्लेम तुका खबर आसा ह्या वर्साक जाल्ले आनी ह्या वर्साक अशें जाल्लें की लोकांक नाका शेवट करून गेले. सगळ्यान पयलीं आसा आमचो व्हडलो गाजलेलो प्रकार आसा म्हणटा तो जॉब. तो युथांक आमच्या मेळपाक जाय. युथांक विदावट मनी घेयनासतना जॉब मेळोंक जाय. बायलांक 3 सिलिंडर दिता म्हटलेले तें आजून मेळना. बायलांक पेन्शन टायमार मेळना. बायलांच्यो जायत्यो केशी आसा, कोर्टान जुईज ना, जुईजांची थंय अपॉयंटमेंट करिना. ते सगळे म्हणजे खुबशे बारीक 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 गजाली ज्यो आसा ते सगळे पाड करून गोंय अख्खें काबार जालें. झाडां पळयल्या तुमी, कितले तरी झाडां कापून गेल्या, जे जमीन दोस्त करून गेले, दोंगर हांगा कापले गेले. ही जी आमकां दोंगराचे जावं झाडाचें उत्पन्न आसा हेंकां खरें म्हणजे जाल्यार देवान पोसलेलें आसा, देवान दिल्लें आसा. आज त्या सांता कडेन हांव मागतां की बाबा हांकां सगळ्यांक वांटोवपाचें काम तुज्या पॅकेजांतसून हाड. तुजें पॅकेज पळय आसा ह्या वर्सा तूं आमकां दितलो. आतां जानेवारीन तूं दितलो पळय न्हू, तेन्ना तूं आमकां फाल्यां 25 जेजूचो जल्म जातलो त्या वेळार तें पॅकेज घेवन येतलो. तेन्ना ह्या पॅकेजान हें सगळें आसूंक जाय. गोंय वांटोवपाचें काम आसपाक जाय. गोंयाचे जंगल दोंगर सगळे भुतानी सारखे हेका जाय जाय ते हांगासरले लोक येयल्ले आसा. हांगासर कॅसिनो सारखे जे गोंय काबार करता ती गोंयाचे मी आमचे गोंयपण उरोंक ना. हे जे काबार जावपाचें आसा ते काबार जायनासतना ते सांबाळून दवरपाक लागून सांता क्लॉजान काम करपाचें आनी तेज्या पॅकेजान हें आसप चड गरजेचें आसा. कित्याक आमचें गोंय जर राखतलें जाल्यार हें आमीच तेचे कडेन प्रार्थना करची पडटली, तेचे कडेन मागचें पडटलें की आमकां तुजी चॉकलेटी नाका, आमकां तुजे कपडे बिपडे नाका, आमचें गोंय जें आसा तें आमकां तूं दी. आमी जशें पयलीं रावतालीं त्या पद्दती प्रमाणे आमकां दिवं दी. आमी पेज जेवन रावपाक शकता, पण हे जो निसर्ग आमचो आसा गोंयांत तो काबार मातसो करनाका. आमचे म्हादई पळयल्या तुमी, देवान दिल्ली आमकां म्हादई गायब जाली, गायब केली. ह्या राजकारणी लोकां पासून सगळ्या लोकांक वाटोवचें आनी बरी बुद्ध ह्या राजकारणाच्या लोकांक दिवचें. प्रत्येक वेळार ते लोक पळय राजकारणपण करता ते तेंकां तकलेंतसून काडची. तेंकां 40 जाणांक बरी बुद्ध दिवची, गोंय राखचें आनी गोंय सांबाळपाचें हेंच हांव त्या पॅकेटान मागूंक सोदतां.